नाटक मालदिसांव फ्रांसीस फर्नांडिसाचो चवथो नाटक आसा जो हांगासर ह्या युएन जावचो. फ्रांसीस फर्नांडिसान सुमार काणयोय बरयल्यात, तांतल्यो तुमी थोड्यो ह्या सर्व वाचल्या ती जावंक करो. तो बारी बरो कॉमेडियनय खंय. लोक सांगतात की ताका रंगमंचार पळयल्या त्या क्षणा लोकांक कुचिल्यो जातात खंय. पूण आतां कुचिल्यो करच्याक न्ही, पण ताका सन्मान करच्याक हांव फ्रांसीस फर्नांडिसाक रंगमंचाचेर आपयतां. तुमच्या ताळयांचो भरपूर शोरांत स्वागत करात श्री फ्रांसीस फर्नांडीस कासिया. आपलो मायगांव सोडून आपल्या भविश्याक लागून परगांव देवन शिंपडल्या म्हज्या मोगाळ कला प्रेक्षकांनो, तुमकां सांजेचो प्रणाम. आज तुमच्या मुखार जायत्या वर्सांनी प्रत्येक उबे रावतना म्हाका संतोश भोगता की आमची कोंकणी भास मरूंक ना. हांवें 30 नाटक बरयले, 200 वयर प्रयोग केले, जायत्यांनी पळयले, जायत्यांनी पळयनासतना सोडले. तर हर एका मेटाक हांवें इतलें नाटक बरयलां जाल्यार हो सहकार म्हजो न्ही, पगार तुमचो आनी म्हज्या सहचिंतकाचो. आजचो नाटक हांवें मालदिसांव आमच्या अबुधाबीन केल्ल्या वेळा दुबयचे शारजाचे मस्त लोक आयिल्ले आनी ताणें रिक्वेस्ट केलें म्हाका कितें म्हळ्यार हो नाटक तुमी दुबय करीचे म्हूण. आनी दुबयंत करची हांवें उर्बा दाखयतना म्हजो एक पोरनो तरी तरनो सांगाती देनीस नदरेत मुखार सरलो कोंकण कला केंद्र तर्फेन तो करता म्हणून. आनी कोंकण कला केंद्राचो ऑर्गनायझर तो जाल्ल्यान ताणें देनीस नदरेतान आनी श्रीमती मेरी नदरेतान जायती वांगड काडून हो नाटक आज हांगासर तुमच्या मुखार उबें करूंक ताणें म्हाका सहकार दिलो आनी तुमकां एक आपोवणें दिलें. तुमची सर कामां बाकी दवरून तुमी हांगासर आयिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखार आमच्या हर एक कार्याक तुमी म्हाका सहकार दितल्यात. आनी आमी अबुधाबीगार या दुबयगार म्हूण चिंतिनासतना आमी मंगळूरगार म्हणलें चिंतून आमच्या कोंकणी भाशेचो मान दवरूंक पेचाळतरा म्हणली म्हजी व्हडलो उर्बा आसा. आनी मुखार उदेन म्हणजे नाटक जायते आसात, पूण हांव पातयेना तुमच्या मुखार हांव सोंग शकता की ना म्हणून. मोगाळ कला प्रेमी म्हणून आयच्या नाटकाच्या रंगमंचार आमकां जायती सवलत ना, जायते पडदे नात. देखून नाटक हो सादारण खेळा भशेन जावंकी पुरो, पूण काणी तुमकां रुचतली म्हणून म्हाका धैर्य आसा. देखून नाटकान कांय चड उणें जाल्यार ह्या नाटकाच्या ऑर्गनायझराक, ह्या कलाकारांक आनी आमकां तुमी सुदार उरचें म्हणचे म्हजी विनंती. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं आनी आमचें आतां कार्य सुरू करता. आमचो आयच्या संजेचो प्रमुख सोयरो आमच्या मदेगादाचो आसा मिस्टर B.R. शेट्टी. हांव ताका निवेदन करता की ताणें रंगमंचार येवन ती सोयऱ्याची उक्तावण केली. मिस्टर B.R. शेट्टी. Thank you very much, Mr. B.R. Shetty. Yes. किशोर, तू बसून आनी की पेपर वाचताय गे? आमकां मुंबई पाटी वचूंक आसा, वेळ कया? हांव तयार आसा न्ही सायबिणी, पूण डॅडी दिसाना उलोवंक गेला आनी कितें येवना. तुजो डॅडी आत्ता येता म्हूण गेल्लो, खंय पावलो सायबा? काय मुंबयच्या पयलें ताच्या आदल्या वळखीच्यांक आनी सगळ्यांक मेळोंक गेला आसतलो, येतलो.
आता घे ताका मेळूंक घेसो वेळ येतलो सायबिणी बस सांगले बरे किशोर कितें डॅडीन पेंडेंटलो जागो इकला काय नाही म्हाताऱ्यान पयशे पुरा कितें गेले गाय पयशे ताच्या म्हातारपणाचे आदाराक म्हूण सांगून खंय बँकान दवरले आसतले आतां न्हय तरी उपरांत ते आमकां कंतने सविता म्हातारपणाच्या आदाराक म्हळ्यार ते कितें ताका मुंबई व्हरून आमी उपाशी घालतावे तूं एक ते 5 लाख आमकां दिल्ले तर त्या सालीन रावच्या बदलाक बरें फ्लॅट करून येते आमकां वय ते वय हं? पूण ते पुरा सावकाश जाता रे सायबिणी आतां डॅडी गेला खंय खंय गेलो आबा मनीस आनी एक गजाल आयकले सविता कितें? तुवें डॅडीन हें घर आनी जागो आहा पळय वय. तो जेस्सीच्या आनी दिपकाच्या नांवार केला सांगितलं बरे तुझी बहीण आणि भाऊजी खंय गेली ती तुज्या पाप्पा काणयो न्हू पाद्र्या बालागी मेळो म्हूण सांगून गेल्या अडे आयलीस खंय गेल्ल्या तूं आम्ही तुझ्या पप्पाक इकडच्या म्हणून गेल्या ओके वेळ म्हाका पाद्र्याबाद मेळूंक वचलें तो म्हजो क्लासमेट जावन आसलो जाल्यार हो गी वेळ तुमकां वचूंक कितें करचें किशोर डॅडी खंय गेला आमी वचून इगर्जी वचून फाटीं आयल्यो हांव नेणा दीपक आत्तां येता म्हूण गेल्लो ग्रायक अळे आनी कितें दिसान किशोर म्हाका दिसता डॅडीक गांव सोडून मुंबय वेताना बारीच बेजाराय भोगता गे म्हणून कळली गजाल ताका कांय दुखय नासतना बारीच मोगान पळया तुमी मुंबय आपोवन वेल्यारी वय वनी रियली आय मिस हिम त्या विशयान कांय भियेनाका दीपक दीपक तू काय कन करी नाका ताका मुंबई हांव बरें करून पळयता गांवांत रावून ताका व्हड जाल्ल्या ताका मुंबयच गुडान गेल्ले बरें जावंक पुरो तू तिके वगत राव बापा देव बरो दीस दिवचो मेस्तांक व्हडलो मनीस आमच्या बागला रे ये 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 म्हणून तुम्ही म्हाका सकला घाली नाका तुम्हीच रे म्हाका वळख्यारा बस बस वय सांगले बरे आजी वळख करून दिसचे गे हो